आयज ही खाशेली पत्रकार परिषद आम्ही आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या या कार्यालयात घेतात। विषय 2-3 आसात। एक विषय हांव घेतलो, हो विषय आसतलो जी मायनिंग रूट म्हणून एक ऑडिओ सगळे कडेन सर्क्युलेट जाता। दुसरो विषय आमचे प्रदेश महिला मोर्चा अध्यक्ष आरती बांदोडकर तसोच बाकीचे साबार विषय ह्या निवडणुकीच्या वेल्यान एक आमचो गिरीराज वेर्णेकर हांचो विषय हाताळपाक मुद्दम सगळ्या गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता तो विषय म्हणजे जो आयज ऑडिओ फिरता सगळे कडेन सर्क्युलेट जाता गेले 8 दीस। हो ऑडिओ आसा आमचे दक्षिण गोंयचे काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट विरियातो फेर्नांडीस तांणी हो जो ऑडिओ घुंवता ताजेर भाश्य केल्लें आसा की मायनिंग बॅन कशें आयलें, मायनिंग लूट कशी जाली, कोण कोण तातूंत भितर इन्वॉल्व आशिल्ले आनी ताचे नंतर ही सगळी कॉन्स्पिरन्सी आसा ती एक्सपोज केल्ली आसा। आनी आमकां खरें कळटा कारण मायनिंग बॅन कित्या खातीर कोणी कशें केलें म्हणूनच तांचेच हातूंत भितर एक ऑडिओ आमी केन्ना प्ले करतले। Okay, a small part of this video एक 4 मिनिटांचो ऑडिओ आसा। त्या ऑडिओचो स्मॉल पार्ट तुमकां दाखयल्ले आसा की फायनली ताचो जजमेंट म्हणजे ताचे ओपिनियन कितें जाल्लें आसा तें म्हणजे ज्या वेळार आमचे मायनिंग लूट म्हणजे ह्यूज डिमांड आशिल्लो चायनान आनी त्या वेळार तो ते एक्सप्लेन करता तेन्ना कशें कितें जालें तें आनी हातूंत भितर विरियातो फेर्नांडीस सांगता की जेन्ना डिमांड चायनान आशिल्लो तेन्ना क्रोर्स एंड क्रोर्स ऑफ रुपीज ह्या मायनोलर्स करताले आनी खुबशे प्लेयर आशिल्ले आनी ते एकठांय येताले आनी तातूंतल्यान जातले आनी तातूंत भितर ताच्या फुडें तो क्लेम करता हातूंत भितर जे भागीदार आसात ते आमचे जोकी आलेमांव त्या वेळावेलो आमचो मिनिस्टर आसतलो ताजे नंतर कोण पावसकर म्हणून तो नांव घेता कितें तें क्लियर केलें ना ताणें। दुसरो आसा ताणें नांव घेतिल्लें आसा आमचे क्लाउड आल्वारिसय तातूंत भितर आसा। विजय सरदेसायान मिटींग घेतली म्हणटा आपल्या घरा कडेन आनी हो ऑडिओ अजून पर्यंत कोण ताचेर एंडोस केल्ल्या भशेन ताचेर कोणूच तो हें करना की भायर येवन ताचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेना। म्हणजे मायनिंग जेन्ना लूट जाताली तो म्हणटा की बिजिंगाक जेन्ना ऑलिंपिक जाता त्या ऑलिंपिकाक लागपाचें मटेरियल आसा स्टील प्रोडक्शन आसा ताचे खातीर गोंयच्यान जो ओर व्हरतालो तो मागीर ब्लेंड करताले कर्नाटकान हाडटाले कर्नाटकाच्यान हाडटाले। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो की संपूर्ण ऑडिओ कसो आसा तो आनी त्या वेळार हे सगळे वेल मॅनेज जाताले आनी अकस्मात डॉलर क्रॅश जालो आनी तांणी जे एग्रीमेंट केल्ले चायना कडेन तांकां ते लॉसीस सफर करपाक लागले। त्या वेळार तांणी एक एकत्रीत मिटींग घेतली की क्लाउड आल्वारिसाक भितर हाडपाचो आनी हे जे एग्रीमेंट बायंडींग आसतात ताका सुप्रीम कोर्टांतल्यान बॅन हाडटकच तांकां रिलीफ मेळटलो आनी हे ट्रेड आसा ते बंद जातले आनी तांकां लॉसीस सफर आसा ते हे जातले। आनी तो क्लेम करता विरियातो फेर्नांडीस की विजय सरदेसायाच्या घरा कडेन ही मिटींग जाली। आता पळय हो व्हिडिओ भोंवता जाले ते 8 दीस जाले पण ताचेर अजून पर्यंत हे कोणूच जे हातून भितर ताणी नांवां घेतिल्ली आसा ते मुखार येवन सांगनात की हो फेक आसा की करेक्ट आसा हो डॉक्टर्ड आसा जावं कितें आसा तो आवाज आसा तो विरियातो फेर्नांडीस आनी तोय अजून पर्यंत प्रेस घेवन सांगना की हो आपलो व्हिडिओ न्ही
म्हणून आमकां एक गोष्ट जाल्ली आसा की सगळे लोक म्हणटाले की भारतीय जनता पार्टीच्या कारकिर्दीन भितर मायनिंग बॅन आयले आनी हजारो लाखो लोकांच्या पोटाचेर, गरीब लोकांच्या पोटाचेर पांय दिले. ट्रक ओनर आसतले, आमचे मायनिंग एम्प्लॉईज आसतले, मायनिंग ट्रेडान भितर आशिल्ले मनीस आसतले, मशिनरी ओनर्स आसतले. इतके व्हडल्या प्रमाणान 1/4 ऑफ द पॉप्युलेशन ऑफ गोवा विच वॉज डिपेंडंट ऑन मायनिंग ऑन वेरियस सेक्टर्स, हे सगळे बंद जावपाचे कारण म्हणजेच आमचो क्लाउड आल्वारिसाक जे मायन ओनर्स आसात, मायनिंग रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात, विजय सरदेसायच्या घरा कडेन मिटींग जाले नंतर तो गेलो. अशें न्ही की गोंयकारांक साल्वार करपाक गेलो म्हणून न्ही, की मायनिंग ओनर्सांक रिप्रेझेंटेटिव्हांक ते रिलीफ दिवपा खातीर ताका हायर केल्लो आनी ताणें सुप्रीम कोर्टान वचून हें बॅन हाडलें. So this is a conspiracy as of today, which is not been denied by Mr. Vijay Sardesai. I do not know Vijay Sardesai miningan kenna aylo kit jalo and what is this claim, but he should have come openly saying that this is all fake. Jaun baki je kide tari sangpache. Cloud Alvarez, otherwise who is very instant whichever. जेन्ना आमी आयज पसून पळयतात की तो म्हणटा की जेन्ना ते कोर्टान गेले, गुड थिंग हॅज हॅपन्ड, म्हणजे मायनिंग बंद जालें, ते गुड थिंग हॅज हॅपन्ड म्हणून विरियोटो म्हणटा. ही फील्स दॅट इट इज अ गुड थिंग when Cloud Alvarez went in court आणि मायनिंग बॅन आयले. आणि the worst thing is ते ऑक्शन करपाक लायले. आणि आता आमकां दिसता की क्लाउड आल्वारेस जेन्ना ऑक्शन करता, ते ऑक्शन जाले नंतर मायनिंग रिझम्पशन जावपा खातीर तो कितल्योश्यो आडखळी हाडटा. हे सगळे कॉन्स्पिरन्सी आयज ओपन जाले आसा. सो वेन ऑल ऑफ दीस पार्टीज जेन्ना ते एंडोर्स करतात, म्हणजे अजून पर्यंत ते म्यूट आसात, ह्या विशयाचेर ते उलयनात, हाचोच अर्थ आसा की हो फॅक्ट म्हणून. ना जर जायत जाल्यार जे कोणाची नांवां हातून भितर आयिल्ले आसात, आयज तुमी पळयतात की ते प्लॅटफॉर्म शेअर करतात. युरी आलेमाव, दी ऑपोजिशन लीडर काँग्रेसीचो, तो ताचे म्हणजे तांचोच कॅन्डिडेट आसा, तो तांचेरच आरोप करता की जोकी आलेमाव वॉज अ मेन कल्प्रिट इन ऑल दीस थिंग्स. तो विजय सरदेसायचें नाव घेता, हू इज नॉट अदरवायज इन दी मायनिंग. आणि विजय सरदेसान अजापाची गोष्ट अजून पर्यंत ताचेर भाष्य केलें ना. दुसरी गजाल आसा, क्लाउड आल्वारेस हाणें अजून ताचेर भाष्य केलें ना. म्हणजे गोंयचे जनतेन समजुपाचें की मायनिंग बॅन जाला. आता पर्यंत जे लोक म्हणटाले ते खंयचे कारण? क्लाउड आल्वारेस म्हणटा की एन्व्हायरमेंटलिस्ट गाय, ही वॉज हायर्ड फॉर अ स्पेसिफिक पर्पज. आणि हो जर असो विर्यातो जर अशेच हवेत गोळीबार करता जाल्यार ताका लोकांनी कितलो सिरियस घेवपाचो, हो प्रश्न आसा. की जो मनीस कोणाचेरय केन्नाय कशाय तरेचे आरोप करता, कसले सबस्टन्स हातान नासतना, एविडन्स हातान नासतना चौफेर गोळीबार करीत वता. तुम्ही पळयले आसा ताचे जे व्हिडिओज आसात, तो रोखडोच डिनाय बी करता. केन्ना केन्ना आपण म्हणटा की तो फेक म्हणटा आनी कितें म्हणटा. आय डू नॉट नो व्हॉट इज फेक ऑल दिस. एवरीथिंग व्हॉट ही स्पीक्स ऑन म्हणजे लाईव्ह पासून असं जर जाय जाल्यार ही सेज दॅट इट इज अ फेक व्हिडिओ. म्हणजे तो डॉक्टर केल्लो आसा म्हणटा. बट हे सगळे लोकांनी जनते मुखार लाईव्ह आसतनाय जे व्हिडिओज आसात ते तो फेक म्हणपाक शकता. ही गोष्ट तो फेक म्हणटलो एखादे वेळ. पण आमकां अपेक्षा आसा ती दुसरे जे पार्टनर्स जे दुसरे आसात तांणी नांवां जी घेतलेली आसात ताणें येवपाक जाय. आनी हो कॅन्डिडेट आसा तो वेदर ही हिमसेल्फ इज अ फेक. प्रत्येक गोष्ट आपल्या तोंडांतल्यान येता ती फेक म्हणत वता. हाऊ सिरियसली गोवन शूड टेक हिम इन दिस इलेक्शन, whether he is really going to do justice to the people of South Goa. हाचे खातीर आमी उलोवपाक जाय. ताच्या तोंडांतल्यान जी गोष्टी येतात त्यो म्हणजे एक रिस्पॉन्सिबल मनीस, आमी ज्या मनशाक म्हणटात की आमच्या गोंयचे विशय ताणें संसदेन मांडपाचे, तो जर अशे विशय घेता जाका एविडन्स ना, सबस्टन्स ना, आनी कित्याक कितें जर वायफळ बडबड करीत वता अँड ही डजंट रियलायज हीज पोझिशन. जेन्ना तो म्हणटा की आपूण कॅप्टन आसा, आपणी नेशना खातीर खूब सॅक्रिफायस केल्लो आसा, जाल्यार अशें वेग कित्याक तो उलयत वता? हे प्रश्न आयज ह्या ऑडिओन भितर जांची नांवां आयिल्ली आसात, जोकी आलेमाव आसतलो, विजय सरदेस आसतलो किंवा आमचो क्लाउड आल्वारेस आसतलो, दे शूड एक्सपोज हिम. सो हाचेर पळयता तुमचे प्रश्न आसा जर जाय संपूर्ण आमची प्रेस कॉन्फरन्स जाले नंतर आमी आन्सर करतले. हांव मागता आमचे आरती बांदोडकर, महिला मोर्चा अध्यक्ष, तांणी आपल्या विशयाचेर पत्रकारांक ब्रीफ करचें.
नमस्कार. काल आम्ही माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांची भव्य रॅली पळयली आणि त्या रॅलीक आमी पळयली की 50,000 वयर आमचे पुराय जनता आशिल्ली आणि ह्या जनतेक सगळी जनता जी आसा ही सगळी जनता आयज थंयसर कित्याक उपस्थित आसली कारण मोदीजींचो एक विश्वास तांकां आसा आणि हो विश्वास हांव पुराय जनतेक थँक्स म्हणपाक सोदता कारण ही जी जनता आसा ही सगळी विश्वास दवरून मोदीजींचेर येयल्ली आसली. तशेंच हांव थँक्स म्हणपाक सोदता आमचे लिडर्स किंवा आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते आसा तांकांय कारण ह्या सगळ्यांनी मेळोन हो मोठी संख्या थंयसर उपस्थित केली. कालची उपस्थितीच सिद्ध करता की गोवावासी आसा ते पुराय मोदीजींचेर पूर्णपणे विश्वास दवरून आसा. पुराय जनता जी आसा ती आमच्या भाजपा सरकाराचेर विश्वास दवरून आसा. आमकां खबर आसा गोवा ही देवभूमी आसा आणि ह्या देवभूमीक आमी म्हणटा आसतना म्हणटा की ही परशुराम भूमी आसा. म्हणूनच काल पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन एक वाक्याचे उच्चारण केले तर तेंच्यांनी सांगले मेरा गोवा से एक विशेष संबंध है. मेरे जीवन के हर मोड़ पर गोवा में कुछ ना कुछ घटित हुआ है. मेरा मानना है कि मेरा भाग्य गोवा में लिखा है. हेतून अशें हांव म्हणपाक सोदतले की गोवा जे आसा हे नरेंद्र मोदीजींचे भाग्य रचयता अशें आमी म्हणूंक शकता कारण आमच्या खातीर आमच्या गोवावासिया खातीर किंवा गोंयच्या खातीर एक पूर्ण मान सन्मान जो आसा काल नरेंद्र मोदीजीन आमकां दिल्लो आसा आणि आमकां हेतूनच तांच्यांनी सांगले आसा की आमी हे सगळे करता आसतना आमकां येणारे इलेक्शन आसा ह्या इलेक्शनाकय आमकां समोरे वचपाचें आसा. 7 मेक आमकां जे आमचे दोनूय कॅन्डिडेट आसा भारतीय जनता पार्टीचे तांकां भरघोस मतांनी निवडून हाडून साऊथ गोवा पल्लवी देंपे आणि नॉर्थ गोवा श्रीपाद भाऊ हांकां भरघोस मतांनी निवडून हाडून आमकां भारत देशाचो एक विकास घडोवपाचो आसा. आमी पळयल्ले आसा इंडिये सरकार जे आसा हे डेव्हलपमेंटा खातीर वावरता आणि इंडी एअरलायन्स आसा ते आमचे स्वता खातीर वावरता किंवा स्वता खातीरच तेंचो इंट्रस्ट चड आसता. आमी पळयता आसतना पळयता की 100% आमचे डेव्हलपमेंट जर तर जाल्ले आसा हे इंडिये सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाल्ले आसा. 100% वॉटर आसत 100% इलेक्ट्रिसिटी आसत किंवा 100% वॅक्सिनेशन आसत हे सगळे आमचे इंडिये सरकारच्या मार्फत जाल्ले आसा. आणि हे सगळे पळयता आसतना काल मुद्दमच आमकां एक प्रत्येक कार्यकर्त्यान एक सांगले गेल्ले आसा की जेन्ना आमी घरांनी विजीट करतली त्या टायमार आमी स्वता वचोन प्रत्येक वाड्याचेर जर खंयचे घरांनी अजून तरी पक्का घर जाल्ले ना जाल्यार हेजेर मुद्दमूच आमी कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी नोट करून मुखार आमकां हे मोदीजी पर्यंत पावोवपाचें आसा कारण येणारे काळांत मोदीजीन सांगले आसा की आमकां 3 करोड हाऊस आसा घरां आसा ही बांदून दिल्ली वयतली. अशाच पद्दतीन आनी हे आसा ते म्हणल्यार जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा आनी तेंच्या खातीर तेंची जी एज आसा 85 इयर्स जाल्ली आसा किंवा डिसेबल आसा हेंकां पोलिंग हेजेर वचोन तांकां वोटींग करपाची गरज ना कारण तांकां घराच कडल्यान तांकां वोटींग करपाक मेळटलें. अशाच पद्दतीन आमी पळयल्लें आसा की जे गोंयचे सीएम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली खूब अशे डेव्हलपमेंट आमी पळयले आणि हे डेव्हलपमेंट जाता आसतना आमी पळयल्लें आसा की किसान क्रेडिट कार्ड जे आमी पयलीं किसानां खातीरच दिल्ले वयताले हे कार्ड जे आसा हे आमी फिशरमॅना खातीरय दिल्ले वयता आणि हेच्या मार्फत कितें आसा तर हेच्या मार्फत आमी 7% इंट्रस्ट रेट तांकां आसता आणि 3%चेर तांकां 3%च तेंच्यांनी भरपाचें आसता 4% आसा ते तांकां मेळिल्ले वयता.
सो अशा पद्दतीन म्हणजे आम्ही पळयल्लो आसा की पूर्णपणे डेव्हलपमेंट जो आसा गोंय सरकारान केल्लो आसा, चौफेर विकास जो आसा हो डेव्हलपमेंट आमच्या गोवा सरकारान केल्लो आसा. आमचे दोन्ही जे डबल इंजिन सरकार म्हणटा त्या माध्यमांतल्यान आमी पळयता आनी हेच्याच खातीर कालची जनता जी आसा तेंच्यांनी आमकां दाखोवन दिल्ली आसा की चौफेर विकास करता तेच्या फाटल्यान ते भरघोस मतांनी उबे रावतले म्हणून हांव हे सांगून देव बरें करूं. थँक्यू. नमस्कार. जशें आतां सुभाषभाईन सांगलें आनी मॅडम आरती बांदोडकरांनी विचार मांडले, म्हाका एक 2-3 गजाली फक्त तुमकां सांगपाक जाय, तुमचो चड वेळ घेना. एक म्हणजे काल मोदीजींच्या भाशणान तांणी अशें म्हणलें की आपलें नशीब खंय तरी गोंयांत घडटा आनी आपल्या गोंया कडेन वेगळें नातें आसा आनी आपल्या गोंया खातीर कितें केलां हें म्हाका दिसता काल नरेंद्र मोदीजींनी प्रामुख्यान सांगलें. आज तुम्ही मुद्दम पळयशात काँग्रेसचो जो प्रदेशाध्यक्ष आसा तो फडफडटा, तो काल म्हाका दिसता खंय तरी जे काळजान धडकी भरली. 50,000 लोक गोंयांत एका सभेक येता आनी म्हाका दिसता हाजो भंय काँग्रेसीक दिसला आनी काँग्रेसीक कळून चुकला की आमी ह्या इलेक्शनान म्हणजे आमचे दोन्ही कॅन्डिडेट हरतले म्हणून हे काँग्रेसीक कळून चुकला. म्हाका अनेक प्रश्न तांकां विचारपाक जाय. जेन्ना मोदीजी म्हणटा की आपणे गोंया खातीर इतलें केलें, हे काँग्रेसवाले सांगूंक शकतात काय? म्हणजे ते दिल्लीन जेन्ना पोल्युशन वाडटा तेन्ना गोंयांत हॉलिडे करपाक गांधी फॅमिली येता, पण ताज्या पलीकडे गोंया कडेन गांधी फॅमिली अशें कितें नातें आसा काय? काल मोदीजीन सांगलें की आपली प्रधानमंत्री पदाची सुरवात गोंयांत जाली अशें एक बॉन्ड आसा म्हणून सांगलें. जेन्ना 100% वॅक्सिनेशन करपाचो विशय आयलो, आपणे कितले सीट आसा हाचो विचार केलो ना, पण गोंयच्या टुरिजमाक इम्पॅक्ट जावचो न्हय म्हणून आपणे 100% वॅक्सिनेशन करपाक गोंयांक मदत केली. तर इतले म्हत्वाचे विशय काल म्हाका दिसता मोदीजींनी सांगले. काही राजकीय विश्लेशक आसा ज्यांनी काल म्हणजे एक हास्यास्पद अशें हें केल्या की गोंया बद्दल कांय उलोवना, काँग्रेस म्हणटा गोंया बद्दल ताणें आनी उलोवंक जाय आशिल्लें. तांणी म्हाका दिसता काल जुवारी ब्रिजा पासून मोपा एअरपोर्टा पर्यंत सगळे विषय आपल्या भाशणान घेतले आणि इतले असतानाच काँग्रेसीची आशिल्ली दुटप्पीपणा ती ताणें एक्सपोज केली. म्हणजे प्रत्येक वेळा ईव्हीएम करणारे पयर सुप्रीम कोर्टान जे थापट मारला, म्हणजे तांच्या सद्या रॅली हे ईव्हीएम एक्टिविस्टूय भोंवतात आनी सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णयान म्हाका दिसता ते सगळे विषय वन्स फॉर ऑल बंद जाल्या. आज जेन्ना काल जेन्ना प्रधानमंत्री आयिल्ले, अमित पाटकरान काही ट्विट्स केले आणि तो नाका आशिल्ले स्वयर प्रश्न विचारतालो. काल ताणें पयलीं विचारले की आपूण चॅलेंज करता मोदीजींक, ताणें 3 लिनियर प्रोजेक्टांचेर उलोवचें, म्हादयचेर उलोवचें. म्हाका अमित पाटकराक एक ओपन चॅलेंज दिवपाक जाय. पयर जेन्ना AICC तांचो जो प्रभारी आसा माणिकराव ठाकरे ताका विचारलें की वॉट इज द AICC स्टँड ऑन म्हादई, तुम्ही पळयलें की तांकां अलायन्स पार्टनरांनी डिफेंड करपाचो प्रयत्न केलो आणि शेवटाक तांणी पत्रकाराचेरूच अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो की तुम्ही सीएमाच्या बिहाफाचेर उलयता. तर म्हाका दिसता हे फ्रस्ट्रेशन काँग्रेसीन पयलीं उत्तर दिवचें. तो परत डबल इंजिन सरकार म्हणटा, DPR म्हणटा. हांव म्हणटा अमित पाटकराक चॅलेंज दिता, आज तांचें सरकार आसा कर्नाटकान, तांणी DPR विड्रॉ करून घेवचो. डबल इंजिन जर आमकां लागता जाल्यार काँग्रेसीकूय लागना काय? कारण तांची भारत तोडो यात्रा परत सांगता गोंयांत आयली ना आणि तांणी करून घेवचो DPR विड्रॉ. ज्या सरकारान जो म्हादई ट्रिब्युनलाचो ऑर्डर आशिल्ली ती चॅलेंज केली आणि प्रत्येक म्हाका दिसता प्रयत्न केले. प्रवाह ऑथॉरिटी आज गोंयांत आसा. आज जॉईंट इन्स्पेक्शनाची एग्रीमेंट जाला, म्हणजे ज्या हातून सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे 3 रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, दे हॅव एग्रीड फॉर अ जॉईंट इन्स्पेक्शन. तर खंयच गोंयाचेर अन्याय जावचो ना हाची प्रत्येक खात्री घेतले. पण अमित पाटकराक सांगूंक शकता काय की तो कर्नाटकान वचून मुख्यमंत्र्याक ते मेळ्ळे काय? इनफॅक्ट एक प्रचार करताले काँग्रेसवाल्यांचो. तर खंय तरी म्हाका दिसता कालचे 50,000 लोक पळोवन काँग्रेस भियेल्या. आणि हांव जाय खूप विषय असतात, म्हणजे स्पेशली विरियाटोक, म्हणजे तो प्रत्येक जशें सरान म्हणलें की तो कितें जालेलें फेक आणि मागीर तो आपलो नेव्ही बॅकग्राउंडान लिपूंक सोदता. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदता, इंडियन नेव्ही डज नॉट टीच यू टू लाय.
आज जे विर्याटोक करता ती फटिंगपणां आणि ताणें म्हाका एक भान दवरूंक जाय. आनी शेवटी म्हाका एकूच प्रश्न विचारूंक जाय अमित पाटकराक की हो ऑडियो आता सर्क्युलेट जो जाला परत म्हणजे हो ऑडियो कितें आमी तुमच्या समोर हाडूं ना, हो मिडियांतल्यान आमचे कडेन आयला. मिडियान ऑलरेडी 4 दिसां पयलीं हो घेतला आणि अजून पर्यंत इतल्या लाखो लोकांच्या पोटा आड कशे आयले ताजे एक षडयंत्र जे विजय सरदेसाईच्या घरा रचले गेले म्हणून सांगले ताजेर अमित पाटकर उलयना. हाजेर 2 गजाली दाखयता की ताका लोकांचे पडिल्ले ना आणि तांकां फक्त बीजेपीचे कितें चल्ला. कारण तो स्वता जेन्ना ट्वीट करता तेन्ना तुम्ही मुद्दम पळयशात अर्द्यो खुर्च्यो खाली असता आणि हे तुम्ही ताच्या सोशल मिडियाचेर वचून पळोवंक शकतले. आणि म्हाका ताका एकूच सांगपाक जाय की ताणें जर विशयांचेर उलोवंक जाय खऱ्या विशयांचेर उलोवचें. फक्त गोंयचो डेव्हलपमेंट हॅम्पर जाता ते प्रोजेक्ट ब्लॉक करपाचो प्रयत्न करचो न्हय. हांव आतां तुमकां रिक्वेस्ट करता कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारचे. काल सीएमान जेन्ना आमी सेम ह्या ऑडियोचेर विचारले तांणी कितें म्हणलां की जेन्ना आतां विजय सरदेसाय नाल्यार युरी आलेमांव कॅम्पेनाक वता न्ही तेंच्यांनी पयलीं हेजे उतर दिवप की हें खरें काय कितें आनी मागीर लोकां मुखार वचप अशें तेंचें म्हणणें आसा सीएमाचें. सो तुमचें कशें कितें? आमी तेच सांगता की ते लोकां मुखार स्पश्टीकरण दिवचें की तांची भुमिका कितें आसा. आतां जो मनीस ताणें फुडें काडिल्लो आसा वेरी ओन कॅन्डिडेट ऑफ काँग्रेस which is supported by विजय सरदेसाय हाणें परत पयलीं हें करपाक जाय की हो ऑडियो ताणी केल्लो तो कित्या खातीर केलो आनी तातूंत तथ्यता कितें आसा ती जनते समोर येवपाक जाय. तुम्ही आता ऑडियोचेर प्रेस कॉन्फरन्स त्या मेन घेतली पळय. सो अशें हेज्या पयलीं जायते बीजेपीच्या लिडरांचे ऑडियो भायर सरिल्ले तेतूंत मागीर हो कितले तथ्य आहा भितर अशें बी मागीर प्रश्न उपस्थित जाताले. सो हो आमी ज्या वेळार ऑडियो येता ज्या वेळार पत्रकार विचारतात तेन्ना ताचें स्पश्टीकरण आणि ताची सत्यता पडताळून करपा खातीर ते हाडटात तुमचे समोर आणि जनते मुखावेलो भ्रम वेगळो करतात. जनतेक भ्रमिश्ट दवरनात. आयज जनता भ्रमिश्ट आसा. कोण कोण हातूंत भितर सामील आसा ते अनिल साळगांवकार धरून जोकी आलेमांव धरून तो विजय सरदेसाय किंवा क्लाउड आल्वारीस ही सगळी जेन्ना ती नांवां येतात ते ताजेर कित्याक उलयना कळ्ळें न्ही. आमचेर जर ऑडियो आयले जर जाय जाल्यार आमी स्पश्टीकरण दितात कळ्ळें न्ही. आमी मागतात तांकां की तांकां जे पळय ते एनडी अलायन्स आसा पळय न्ही ताचे पार्टनर आसा विजय सरदेसाय. तो क्लाउड आल्वारीस एनवायरमेंटलिस्ट म्हणटा ताका स्वताक तोच वो दुसरो एनवायरमेंटलिस्ट जो आयता कॅन्डिडेट जाल्लो आसा तो एक्सपोज करता जाल्यार सगळे म्हणजे जेन्ना तूं कांयच ताजेर उलयना तेन्ना ते एंडोर्स करता मान्य करता. असोच एक व्हिडिओ येयल्लो जे आतां तुमच्या सरकारान मंत्री आसा विश्वजीत राणेचो राफेला संबंधी व्हडलो व्हिडिओ गोंयान न्ही देशान घातलो ताजेर फुडें मागीर कांयच ताजेर जी भासाभास जावपाची ती जावन गेल्ली आसात. हातून भितर राजकारणान भितर खुबशे येतले वतले त्या वेळार जाप प्रत्येकाक दिवचो पडटा. विश्वजीत राणेन त्या वेळार जाप दिल्लो आसा. आमी तशीच जाप आतां हांचे कडल्यान एनडी अलायन्सा कडल्यान मागता. फर्नेसाहेब हेच इश्यूआचेर अराउंड रिगार्डिंग द होल process of how the mining was banned and how the mining came to a standstill in Goa. Honorable Chief Minister, the late Manohar Parrikar is on record in the assembly that his government stopped mining. No. He's on record in the No. What I'm saying, so this has been debated for years now, 10 years. आमी तो चलयतात आनी ताणें in which context he has said it, he has made when ताणें कितले फावटी सांगला in which context he has said. He had said that illegal mining, irregularities, he will ban it. He have never said. But this conspiracy, all आमी आयज कित्याक लागून घेता all that conspiracy आनी आमी जे मायनिंग डिपेंडंट आशिल्ले ते अजून पर्यंत मनोहर पर्रीकराक दोष दिताले. आयज खरें कारण कितें आसा पळय न्ही ते आयला आनी जे आरोपीच्या पिंजऱ्यान आसात ते आपले स्पश्टीकरण दिना. If you take at face value what Manohar Parrikar has said on record in the assembly of the Goa Legislative Assembly as true, then this what Captain Villado is saying in this audio is false. There are two aspects to this. So if you are I will answer. एक म्हणजे कोर्टान ते बीजेपीचे सरकार असताना गेल्या काय पयली गेल्या हो पहिलो प्रश्न. आणि म्हाका दिसता हे जो डॉलर रेट कमी जालो म्हणून मायन ओनर्सांक लॉसेस सुरू झाले. दिस वॉज वेन काँग्रेस वॉज स्टील इन पॉवर. दुसरे
मनोहर भाईन परत परत स्पेसिफाय केला की जेन्ना आपले मायनिंगाक स्टॉप केल्ले तेन्ना इट वॉज टू टेक स्टॉक ऑफ इरेग्युलरिटीज आणि इलिगॅलिटीज. इलिगल मायनिंग प्रचंड प्रमाणाचेर जाताले पण सुप्रीम कोर्टान कोण गेले, द व्हेरी इंटरिम स्टे वॉज फॉर 2 years आणि दॅट वॉज बिकॉज ऑफ अ सिनिस्टर डिझाईन. ते आज क्लियर झाला. तर म्हाका दिसता एक टेम्पररी पॉज टू चेक फॉर इरेग्युलरिटीज आणि एक परमनंट असो जो लॉक जॅम या मिटिंगे खातीर जालो ताचेर उत्तर दिवपाक जाय. आनी आमी परत विचारता, प्रत्येक वेळा जशें आमी उत्तर दिला काँग्रेस आज उत्तर कित्याक दिना. आज अमित पाटकर जो म्हाका दिसता ट्विटर घेवन बसता तो कित्याक ट्वीट करना ह्या ऑडियो बद्दल. दे हॅव नॉट इवन बॉदर्ड टू से वेदर दिस इज ऑथेंटिक ऑर नो. कारण खंय तरी तांकां कळ्ळा की आज इंडी अलायन्स एक्सपोज जाला आणि एक्सपोज करपी बीजेपी न्हय, एक्सपोज करपी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट विरियाटो फेर्नांडीस. गिरायला तुम्ही म्हटले की पर्रीकरांनी इरेग्युलरिटीज आहा ताचेर भाष्य करता हे केले पूण हे कोणाच्या कार्यकाळात जाल्लो सगळे इरेग्युलरिटीज. ज्या वेळार सेंट्रल गव्हर्नमेंट कोणाचे आशिल्ले जेन्ना मायनिंग बॅन आसा द व्हेरी इश्यू ऑफ मायनिंग इज रिलेटेड टू आमच्या सेंट्रल गव्हर्नमेंट. आणि गोंयांत तेन्ना पावरान आशिल्लो गोंयांत तेन्ना मनोहर पर्रीकर जे आशिल्लो स्वर्गीय मनोहर भाई आशिल्ले बी तेन्ना ताणे परत परत सांगला तुमकां इरेग्युलरिटीज आसात त्यो रेग्युलरायज करपाचो तांचो विशय आशिल्लो तो. तुम्ही हांव कितें म्हणटा आयकून घ्या म्हाका एक सांगा पळोवया कोर्टान कोण गेल्लो, मनोहर पर्रीकर गेल्लो काय क्लाउड आल्वारीस गेल्लो. ते आसूं सर ताची सुरवात हांगा जाता. क्लाउड आल्वारीस वॉज मेड टू गो इन कोर्ट बिकॉज मुख्यमंत्री कोण आशिल्ले, सरकार काँग्रेसीचे आशिल्ले आणि मुख्यमंत्री कोण आशिल्ले तुमकां खबर आसा न्हय. ते आयज तुमच्या पक्षान आसा नाही पण पक्षान आसा हाजो अर्थ आम्ही खंयचीच केस किंवा खंयचोच मॅटर फाटी घेतलो असो न्हय. मायनिंग डिपेंडंट परत हांव तुमकां सांगता की ह्या ऑडियोन ताणें कोणाचें नांव घेतलां. विजय सरदेसायच्या घरा मिटींग जाल्ली तातूंत आशिल्लो क्लाउड आल्वारीस आनी तातूंत आशिल्ले मायनिंग ओनर. तर हो जो डिझायन आनी जो म्हणजे गोंयच्या जनतेक मायनिंग ओनरांक वाचोवपाक जो गोंयच्या जनतेचेर फ्रॉड केलो तो कोणे केलो ते आज खंय आसा हो पयलो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता आमचे कडेन कोण आयले आनी जर ताका जर विरियाटोक इतलो प्रॉब्लेम आशिल्लो 2022 जेन्ना तो दाबोळी कॉन्टेस्ट केलो तेन्ना ते नाशिल्ले त्या पार्टेन. आज तो जांकां जांकां गाळी घालता तांच्या बरोबर तो विजय सरदेसाय बद्दल कितें म्हणटालो. विजय सरदेसाय इज अ लायबिलिटी म्हणून विरियाटोचो ट्वीट आसा जाल्यार तुका हांव स्क्रीनशॉट धाडटा. पण आज त्या विजय सरदेसाय बरोबर बसून तो हे करता. तर हांव एकूच ताका सांगूंक सोदता की तो जे ताचे डबल स्टँडर्ड्स आसा दे आर आउट इन द ओपन आनी ताचेर उत्तर दिवचें. आमी इतलेंच सांगता. पर्रीकारूच म्हणटाले न्ही की पॉलिटिक्सान कितें कॉन्स्टंट आसता. अरे पण आता विषय कितें आसा विषय कितें आसा लोक म्हणटा no we just want to we want a clarification from the concerned people where they are appearing in the audio. The context doesn't run through atun miles कित्याक वतात पळय. आमी we are just आमी म्हणटा की विजय सरदेसायचे मायनिंग जाले पण why since he is keeping himself quiet ताका ताजेर लोकांक दुबाव येता म्हणून ताणें येवपाक जाय. जाब विचारपाक जाय. फिरियातो हॅज डन दिस ऑडियो जाल्यार ताणें ताका जाब विचारपाक जाय. ह्या ऑडियोन दिगंबर कामतीचें नांव आशिल्ल्यार तुमी हीच मागणी करपाचें. दिगंबर कामतीच्या मायन असल्यार आमी मागणी करतलेच न्ही. तांचें नांव ना घेवन ताणी जर तें घेतिल्लें जाल्यार तुमी ताचे हायपोथेटिकल क्वेश्चन्स कित्याक म्हजें नांव असल्यार तूं हांगा येता आशिल्लो हांव येता आशिल्लो हे प्रश्न कित्याक आनी तातूंत भितर म्हजेंय नांव आशिल्लें जाल्यार I have a question for Giriraj on this EVMs. The issue raised by you, as mentioned by the Honorable Prime Minister at yesterday's hearing, the doubts over EVM was first on report raised by your National General Secretary GVL Narasimha Rao. Correct. And he has authored a book which continues to be on the shelves. Correct. But Is Mr. Rao withdrawing that book? I'll come to that. After Mr. Rao raised that issue, the VVPATs came into place. जो VVPAT slips आसा, see जर EVMाचेर पळय actually बाब, I can go into a very detailed one, but I'll give a simple answer. Chenna GVL Narasimha Rao wrote, he said, if there is a problem,
there is no way you can counter verify. Whereas after VVPATs were introduced, if you raise a serious concern, now you can, with the help of those cheats, you can actually count. So there is a verification process, and in which the Supreme Court has upheld. Now there are enough checks and balances. And when he raised it in 2009. If you can tell me if VVPAT was there, then I concede he was wrong. But I think he raised a genuine query, and Supreme Court has upheld that with VVPAT everything is secured. But VVPAT is now just 5%. No, VVPAT is 100%. It is only that 5% is verified. But if any candidate has an issue, he can raise it and there can be a counting. But there are issues about the preservation of the VVPAT. Yes, so Supreme Court has given a directive that it should be preserved for certain months. Preservation का problem है No, but that also has been, Supreme Court has given a clear directive. See, it can't be endless preservation, but Supreme Court has said within that reasonable period they have to be available. Done. Thank you.